सुलभ गोमंत भारती विषय कोंकणी इयत्ता 7वी पाठ 10 गिरनार। पालिताणा हे गुजरात राज्यांतले एक नामनेचे शार। जैन लोक ह्या शाराक पवित्र तीर्थ सुवात मानतात। हांगा एका परस एक सोबीत अशी संगमरवरी फातरांची 863 देवळां बांदिल्लीं आसात। गिरनार, शेंत्रुजय, समेंत शिखर, अब्बू आनी तरंग हे हांगासरले 5 नावाजते दोंगर। जैन लोक मोठे उमेदीन हे दोंगर चडटात। शेंत्रुजय दोंगरा उपरांत लागता तो गिरनार दोंगर। गिरनारच्या मुळसा मेरेन वचपाक बस वा घोड्या गाडयांची तजवीज केल्ली आसा। फुडली दोंगरा भोंवडी पांयांनी वा माचुलांनी करची पडटा। दोंगराच्या मुळसाक वस्त्रपद महादेव आनी भवनाथ हांची देवळां आमकार सामकार आसात। 3666 फूट उंचायेचो गिरनार चडपाक सपाणां बांदल्यात, पूण ही सपाणां खुबूच उबार आनी अशीर आशिल्ल्यान ती चडटना जीव गळ्या कडेन येता। जाणट्यां खातीर हांगा माचुलांची खाशेली तजवीज केल्ली आसा। माचुलाची भोंवडे दर माचुलान मनशाक बसयतात, तर दुसऱ्या दाल्यांत ताच्या वजना इतलेच फातर घालतात। जितलो मनीस जड तितले दाल्यांतले फातर चड, जितले फातर चड तितले दुडू चड। मनशाची अशी फातरांनी केली मोलावणी पळोवन हांसूंक आयले बगर रावना। गिरनारार पांयांनी भोंवपाक खुबूच मजा येता, पूण चडणेचो भार इतलो जड आसता की कोड्यांची दाटी मोटी बडी आदाराक घेवचीच पडटा। असल्यो कोंड्या बडयो थंय भाड्याक मेळटात। फांतोडेर सुरू केल्ली ही चडणी सोंपून सगळो दोंगर भोंवून येता म्हणसर दनपार जाता। गिरनारचे तेंगशे वयल्यान पयस पयसुल्ले सोबीत देखाव दिश्टी पडटात। गिरनारार 21 तेमकां आसात। तातूंतली अंबा, गौरक्ष, दत्त आनी नेमीनाथ ही नामनेची तेमकां। दोंगराच्या तेमकाक हांगा टूक अशें म्हणटात। गिरनारचे अर्दे चडणेर अंबा देवीचे तेमूक मेळटा। हांगा अंबा देवीचे विशाळ अशें सोबीत देवूळ बांदलां। दुसरे तेमूक गौरक्ष। सगळ्यांत उंचायेचे तेमूक ते हे। गौरक्षा उपरांत दत्त तेमूक लागता। हांगा श्री दत्त महाराजान तप केल्ले अशी एक आयकवीव कथा आसा। तांच्यो पादुका थंय आसात। ह्या दोनूय तेमकां मदीं नेमीनाथ तेमूक लागता। जैन लोकांचे पवित्र स्थळ ते हेच। हे तेमूक चडपाक खूब आडखळीचे। धड सपाणाय नात आनी धड रस्तोय ना, पूण नेमीनाथाचें देवूळ पळयले उपरांत हो शीण पयसावता। पयलीं हे देवूळ लांकडांनी बांदिल्ले आशिल्ले, ते मोडून आतां फातरांनी बांदलां। काळ्या तुकतुकीत फातराची नेमीनाथाची मूर्त खुबूच देखणी आसा। नेमीनाथ हो जैनाचो 22वो तीर्थकार। श्री कृष्ण आनी बलराम हांचो तो बापोल भाव लागता अशें जैन पुराण सांगता। हाचे वयल्यान जैन आनी हिंदू ह्या दोनूय धर्माचे नातें आसुये अशें दिसता। सम्राट अशोकान दिल्लो
अहिंसेचो मंत्र हांगा फातराचेर कोरांतला अशे जायते शिलालेख हांगा आसात. गिरनाराच्या लागींच सासणगीरच्या रानांत व्हडा संख्येन शीव रावतात. आख्ख्या संवसारांत आफ्रिकेचे रान आनी सासणगीरचे रान ह्या दोनूच सुवातांनी शीव मेकळेपणान भोंविल्ले दिसतात. रानाच्या राजाक रानांत मेकळो भोंवता तो लागींच्यान पळोवन मन धादोस जाता. शिवाक लागींच्यान पळोवपाची संद लोकांक मेळची हे खातीर गुजरात सरकारान तशी खाशेली वेवस्था केल्ली आसा. रानाच्या मदल्या भागांत सरकारी बंगलो आसा. थंय विसव घेतले उपरांत शीव पळोवंक भायर सरपाचे. गिरनाराची भोंवडी केल्ल्या भोंवडेकारांच्या काळजांत गिरनार अशे तरेन आपलो उगडास दवरता. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.